नमस्कार. दूरदर्शनाच्या ह्या अस्तुरी कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. इश्टानो, आयज आमच्या बरोबर जे व्यक्तिमत्व आसा ताच्या फकत नांवान तेज ना, तर ताच्या कलेंतल्यान ते सगळ्यांच्या मनांत आलोकीत जावपाक शकता अशी ताकद ताच्या भितर आसा. दिव्य तेजोमय अशे नाट्य कलाकार, नाट्य क्षेत्रांत वावुरपी आयज आमच्या बरोबर आसा, जाच्या सदांच तोंडाचेर एक हांसो आसा. स्वभावान जरी सादें आसलें तरी सदांच कले खातीर समर्पीत अशे सुंदर गुणी कलाकार बाय दिव्या गावस, जाका हालींच जाल्ल्या गोवा कला अकादमीन आयोजीत केल्ल्या 50व्या कोंकणी नाट्य सर्तींत अभिनया खातीर पयलें इनाम फावो जाला. तर दिव्या, तुका ह्या दूरदर्शनाच्या स्टुडियोंत येवकार. नमस्कार. तर दिव्या, म्हाका सगळ्यात पयलीं सांग की नाट्य क्षेत्रांत तूं कशें कितें पावलें? खरें म्हटल्यार नाटक शिकयतात किंवा अशी एक संस्था आसा किंवा शाळा आसा, कॉलेज आसा, म्हाका कांयच खबर नासलें. 12वेचो रिजल्ट जाल्या उपरांत खुबशे अशे सोदप सुरू जालें की खंय वचचें, कितें करचें आतां, नॉर्मल कॉलेज करची की आनी कितें करचें. आनी त्या वेळार कॉलेजीन, सांखळे कॉलेजीन एडमिशन जालें म्हजें, फीज पे करूं नासल्यो. त्या वेळार श्री क्षेत्र तपोभुमी हांगसरले पिठाधीश्वर जे आसा, धर्मभूषण सद्गुरू ब्रह्मेशानंदाचार्य स्वामी महाराज, तांचे कडेन हांव रिजल्ट घेवन गेलें आनी तांचें अशें सजेशन आसलें की आपूण तुका नाटक करतना पळयलां, तेन्ना ल्हान ल्हानशीं करतालें, पथनाट्य किंवा धाकटेशें स्कीट करप, तर तूं तितून कित्याक फुडें वचना. तें हांवें आयकलें आनी भावान म्हज्या इन्फॉर्मेशन काडली की अशें एक नाट्यशाळा आसा. आनी ते फॉर्म घेवन आयलो, तरी म्हाका पूण कांय खबर नासलें. आनी फॉर्म भरल्या उपरांत जेन्ना फर्स्ट टायम ऑडिशन बीन जालें, मातसो भंय आसलो मनान, कितें तरी परफॉर्म करतलें. खंय तरी एक युट्यूबाचेर एक फनी व्हिडियो पळयल्लो आनी तोच परफॉर्म करपाक ट्राय केलें. कांयच खबर नासलें आनी हाचे पयलीं केलां बाल भवना थ्रू एक अस्तित्व म्हणून, ल्हान आसतना. हय, ल्हान आसतना, 9वेक आसतना अस्तित्व म्हणून एक एकांकिका केल्ली आमी. आमच्या थंयसरूच जाल्ली ती आनी थंय आमकां पयलें इनाम फावो जालें त्या नाटकाक. तर तें पयलें इनाम फावो जालें म्हणून आमकां काणकोण लोकोत्सवाक व्हेलीं. मागीर थंयसरूय सादर करपाची संदी मेळ्ळी. सो आमी खूब खूश आशिल्लीं, आमी बीन नाटक करता. आनी त्या वेळार एक मना कडेन खूब बरें दिसलें. ताच्या आदीं प्रायमरीन शिकतना लाकूड तोड्याचो एक बारीकसो रोल केल्लो. म्हणजे म्हाका तितलें याद जायना कितें केल्लें तें, पूण कोणे तरेन म्हाका फोटो धाडलेलो आनी तो पळोवन म्हाका तें म्हणजे ते दीस याद जाले. म्हणजे इनिशियल स्टेजीर कितें तरी केलां आनी तें आतां हांव कंटिन्यू करतां. सो मागीर थंयच बसून एक विचार आयिल्लो, एका फ्रेंडाक म्हळें, ह्या फुडल्या 4 वर्सान आमी अशें खूब कितें शिकपाचें आसा अशें म्हटलें ताका. सो अशे तरेन एडमिशन जालें, पावलें. ताजे पयलीं 11वेक आसतना एक करिंती पूर्व म्हणून एक ऐतिहासीक नाटक केलें हांवें, पूण त्या वेळार अशें कांय खबर नासलें कशें करप. फक्त डायलॉग पार्ट करून येवन म्हटलेलें हांवें. कांयच फाटभूंय नासली म्हाका. आनी अशे तरेन जाली सुरवात. तर अशे तरेन तूं पावलें. आनी पयलींच्यान घरच्यांचो बरो सपोर्ट आशिल्लो तर तुका? हय, बरो सपोर्ट आशिल्लो. म्हाज्या पप्पाचो खूब सपोर्ट आसा म्हाका, आजुनूय आसा. तुका खूब खूब अभिनंदन पयलीं म्हटल्यार की तुका बेस्ट एक्ट्रेस अवॉर्ड मेळ्ळा. सो ताज्या बद्दल सांग, म्हणजे त्या नाटका बद्दल सांग, तुज्या भुमिके बद्दल सांग आनी कशा तरेन तुवें मेहनत घेतली त्या भुमिके खातीर. सगळ्यान पयलीं म्हटल्यार आमचो दिग्दर्शक शाबलो गांवकर आनी म्हाका कॉल केलो आनी म्हाका म्हटलें की अशें अशें नाटक आसा, खूब वर्सां करूंक ना आनी 2002 केल्लें तें नाटक आनी तेज्या उपरांत करूंक ना अशें म्हाका तेणेन सांगलें. बरो एक चान्स आसा तुका करपाक. हांवें एक वीक तरी काडलो, म्हणजे हांवूच कन्फर्म नासलें की हांव करपाक पावतलें काय ना. आनी मागीर घरांतल्यांक विचारलें
सगळ्यांची मान्यताय घेवनूच मागीर फुडें सरली आमी. रिडींग जालें त्या वेळार म्हणजे हांव सोदतालें कितें करपाक मेळटा ह्या रोलान. अशें म्हणून सुरू केलें. पयलीं एक प्रेशर आसलो डायलॉग्सांचो, खूब व्हडले व्हडले डायलॉग्स आसा आनी आमची भाशा आसा, म्हणजे हांव ज्या गांवांत रावता थंयसरली भाशा आसा आनी ती भाशा जरी वळखीची आसली तरी ती नाटकान त्या तरेन म्हणजे जी स्लँग आसा ती येवपाकूच जाय आनी त्या तरेन येवची किंवां जो कोण पळयता ताका ती आपलीशी दिसची, हेजेर पयलीं हांवें विचार केलो. कारण ते जर म्हजेंच जर ते सारकें येना त्याच गांवांत रावून जाल्यार ते तितलेशे बरें जावचें ना किंवां ताजो कांय फायदो ना चड. तेज्या उपरांत डायरेक्टर म्हाका सांगतालो की अमक्या जाग्यार तूं अशें आसा, अमक्या जाग्यार तूं तशें आसा. सो तेज्या नुसार हांवें अशें चिंतलें की ती गांवची एक नवीनच लग्न जाल्ली बायल आसा आनी नवीन लग्न जाल्ली बायल अमक्या वर्सांचेर कशी वागता किंवां एका गजालीचेर तिचें कितें मत आसता किंवां एका प्रसंगार एका सिच्युएशनाचेर ती कशी रिएक्ट जाता हेजो पयलीं विचार केलो. मागीर तिची वर्सां कितली आसा त्या प्रमाण तें कशें चलतलें किंवां त्या सिच्युएशनान तेज्या समजिकाये प्रमाण तें कशें रिएक्ट जातलें ह्यो गजाली. आनी मागीर लास्ट अशें आसा की मातशें चडूच रायज जाता. तें एक्चुली म्हाज्या तशें स्वभावान ना, हालींच मातशें हांव एक्सपोज जाता ह्या गोश्टीं कडेन आनी मागीर तो नेट धरपाक ट्राय केलो हांवें. आनी एक गजाल आसली की त्या रोला खातीर मातशें बारीक जावपाक सांगलेलें म्हाका. सो तें बीन ट्राय केलें. तो एक हय एक 8 kgs तरी देंवलें. अरे बापरे. हांवें ट्राय केली, हेजें म्हाका चड बरें दिसलें कारण म्हणजे कितें डायट बी फॉलो करून बारीक जालें? हय डायट फॉलो केलो, एक्सरसायज करतालें आनी अशा प्रकारे हांवें तो केलो. आतां तो प्रेक्षकांनी सांगला म्हाका बरे तरेन पावलो म्हणून. तुवें म्हटलें पळय की घरच्यांचो तुका सपोर्ट आशिल्लो, पूण हें नाटक करतना तुवें घरच्यांचें परमिशन घेतलें अशें कित्याक? कितें चॅलेंजीस आशिल्ले म्हणून? मातश्यो चॅलेंजीस आशिल्ल्यो. जालें अशें की सलग कॉलेज सुरू जाला आनी पोस्ट ग्रॅज्युएशन सोंपलां थंय मेरेन सलग म्हजें रातचे लेट पर्यंत रिहर्सलीक रावप. सो घरांतल्यान टेंशन आसतालें आनी त्या टेंशनाक लागून मातशें हांवेंच कमी केल्लें नाटक करप. आनी त्या मनान ही एक जी संदी आसा ती म्हाज्या खातीर खूब व्हडली आसली. ज्या दिसा रिजल्ट डिक्लेअर जालो आनी तुवें तुजें नांव वाचलें पयलें इनाम म्हणून, तेन्ना पयलो थॉट तुज्या तकलेन कितें आयलो? खरें म्हटल्यार हें म्हाज्या खातीर खूब शॉकींग आसलें. एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें? एक्सपेक्ट करूंकूच नासलें कारण कित्याक तुका दिसता तुवें बरें काम करूं नाशिल्लें म्हणून काय स्वताच डिमॉरलायज जाता? थोडें जाता डिमॉरलायज. तशें आजून म्हणजे स्वतंत्र एक व्हडलो रोल पयलेच फावट आसा. पयलीं हाचे पयलीं केला पूण तो प्रोडक्शन म्हणजे एग्जाम प्रोडक्शनान कॉलेजी खातीर आनीकूय केला पूण खंय तरी स्वताकूच दिसता की आनीक बरें करपाक शकता. ह्याच गोश्टीक लागून म्हाका तें एक्सपेक्टेड नाशिल्लें की प्रायज मेळटलें किंवां अशें नांव येतलें. हांव म्हजें नांव त्या रिजल्टाचेर पळयतलें. सदांच दुसऱ्यांचो रिजल्ट पळयतना अशें दिसतालें की वाव कितलें बरें दिसता आसतलें न्ही हांकां. मागीर कशें जातालें केन्ना तरी म्हजें नांव येतलें काय पूण अशी अपेक्षा नासली की प्रायज मेळटलें अशें म्हणून. आनी त्या वेळारूय हांव सामकें शॉक आसलें आनी म्हाका तें पचूंक ना पयलीं म्हटल्यार. मागीर जेन्ना सगळ्यांनी वीश करपाक स्टार्ट केलें, सांगपाक स्टार्ट केलें की अशें अमके तरेन तुजें बरें सादरीकरण जालें किंवां तुवें अमके मेहनत घेतली, तेज्या उपरांत म्हाकाय फील जावपालें हां हांवें कितें तरी केलें. तर म्हाका सांग की आतां तुवें म्हटलें पळय खुबशे तुका विशीस येताले, तातूंतलो सगळ्यान बरो असो बरो तोखणाय केल्लो मुवमेंट तुका याद येता म्हणल्यार कोणें तुका बेस्ट असो? हय तशें केलां खूब जाणांनी आनी जेंच्यांनी केलां सगळीं लागींची. पूण एक सांगीनसो दिसता. आमच्या नाटकान न्ही एक रोल करतालो म्हणजे डुअल रोल करतालो, डबल कास्ट आसलो, दिनेश म्हणून, दिनेश बाई. तर
नाटक जाल्या उपरांत रिजल्ट जावन 2 दिसां उपरांत तेणें एक पोस्ट घातलो म्हज्या नांवाचो अर्थ आनी आमी नाटकान कशी कितें वावुरतालीं रिहर्सल करतानाचे आनी म्हाका एक डायलॉग आसा, ह्या फुलांच्या भारान म्हाजा माथा जड जाता हा. तर हांव कॉस्ट्युमूय करतालें तितून आनी हे दोनूयले मेळोवन घेवन परत आमी स्क्रिप्टीचेरूय काम करतालीं मातशी आमची भाशा आसल्या कारणान स्क्रिप्टींतले थोडे शब्द मातशे आमी हे केल्ले रिफायन केल्ले. सो हे सगळें करतना तेणी पळयल्लें म्हाका. सो तेणी तें अशें घातलें की ह्या फुलांच्या भारान म्हाजा माथा जड जाता हा, म्हणजे हे जो भार आसा तेच्या पेक्षा रिहर्सलीक तुवें जी मेहनत घेतल्या ती तेच्याकूय चड आसा. सो तें म्हाका एक म्हणजे बरें दिसलें आनी थोडें इमोशनल जालें हांव त्या वेळार. म्हाका म्हणजे कितें उलोवं तें कळना जालें किंवा शब्द मेळना जाले. आनी एक गजाल म्हाका हांगासर नमूद करची कशी दिसता की ह्या नाटकाच्या प्रोसेसान इतली बरी मनशां मेळ्ळीं. आमकां नव्या नव्या नाटकान नवीं नवीं मनशां मेळटात, पूण ही गांवची आमची जी मनशां म्हजी फ्रेंड्स आसली भितर, थंय गांवचे लोक येवन रिहर्सल पळयताले, तेंची इतली बरी वायब येताली म्हणजे खूब बरें दिसतालें. एक आसले म्हणजे बाबा म्हणटा हांव तेंकां, ते डेली येवन बसताले. तांकां विचारचें अशें दिसतालें म्हाका की तुमकां कितें दिसता, पूण केन्ना अशें विचारूं ना हांवें. पूण ते डेली येवन बसताले, थंयची गांवची लोक येवन बसतालीं, भुरगीं येवन बसतालीं, ती खूब एन्जॉय करतालीं. सो आमकां एक मोटिवेशन मेळटालें की हां आमी करपाक शकता. ह्या नाटकांतली जी टीम आसा न्ही, प्रत्येक मनशान म्हाका इतलो सपोर्ट केला. हांव म्हणटा की हें इनाम म्हाका तेंच्या खातीर मेळ्ळां, हें हांव नाकारपाक शकना. कित्याक तेंच्या सगळ्यांच्या सपोर्टा शिवाय तेंच्यांनी म्हाका इतलें हें आसताना म्हाका तेंच्यांनी फ्री दवरलें, हां तूं रोलाचेर कॉन्सन्ट्रेट कर. सो तेका लागून म्हाका अशें दिसता की तेंचो हितून वांटो आसा म्हज्या टिमीचो आनी तेज्याच खातीर हें साध्य जावपाक पावलें. म्हाका सांग की तूं गाताय बरें, तर गायनान तुवें शिक्षण घेतलां? 5थाक आसतना आमचे जे म्युजीक टिचर आसा ते आफयताले आनी मागीर कशें जालें फ्रिक्वेंटली आफोवपाक लागले ग्रूप सिंगिंगा खातीर. मागीर म्हाका अशें दिसतालें म्हाज्या भितर कितें तरी आसा म्हणून आपयता. मागीर अशें दिसलें हांवूय गावपाक शकता. त्या टायमार कळ्ळें की हांव गावपाक शकता. हेजे पयलीं कोणी नोटीस करूं ना आनी हांवें तें म्हणजे हांवेंनूय कोणाक दाखोवंक ना की हांव गावपाक शकता, कारण खबरूच नाशिल्ली. मागीर अशें जालें बालभवनान वयतालीं हांवें तुका सांगलें. थंयसर गुरुदास गांवकर म्हणून सर आसले, बालभवनान येताले आनी ते शास्त्रीय गायक आसले. तेंची आमची सुरवात नाटकांतल्यान खरी तर जाली, तें अस्तित्व नाटक तुका सांगलें तशें. मागीर आमी एकदां अशीच म्हणजे सगळीं चलयां बसलेलीं आनी आमी गातालीं, व्हडल्यान गातालीं. सो ते सरांनी आयकलें आनी तेंच्यांनी म्हटलें तुमी बरी गाता. मागीर आमी बालभवनानूच पयलो क्लास सुरवात केलो. मागीर वयतालीं, पूण म्हाका तितलें समजनाशिल्लें. म्हाका तें गणीत कशें दिसतालें, एक मॅथ्स टायप कशें, आजुनूय म्हाका तशेंच दिसता. तें तितलें म्हाज्या तकलेन केन्ना वचूंक ना, पूण म्हाका गावपाची आवड खूब आसा. मागीर गॅप घेतलो आनी हांव एका वयतालें दिंडी गावपाक वयतालें. थंयसर कितें जातालें की कोरसाचो आनी म्हाजो मेळ जमनासलो. सो ऑटोमॅटिकली ती बेसूर जाल्ल्या कारणान हांव बेसूर जातालें. आनी थंयसर म्हाका एक कमेंट येयलो, एक वायट कमेंट आसलो म्हाज्या खातीर, तूं गावपाक शकना, तूं कितें करता. तेजो मातसो म्हाजेर परिणाम जालो आनी हांवें सामकेंच सोडून दिलें शास्त्रीय गायन. जे सुरवात केल्ली तें सामकेंच सोडून दिलें आनी हांवें ही गजाल सराकूय सांगूंक ना. सरांक क्वेश्चन आसलो की अशें कित्याक जालें काय म्हणून. पूण हांव सिंगींग हांवें सोडूंक नासली, पूण अशें मोर इंटू इट नासलें. तेज्या उपरांत परत जेन्ना हांवें जॉयन केलें 11th-12th अशें, त्या वेळार हांवें सरांक सांगलें की अशें अशें जालां आनी ताका लागून म्हाका मोटिवेशन येना. सरांनी सांगलें हें पळय, हें अशें जातलेंच, खूब मोटिवेशन दिवपी बीन येतले आनी फाटीं काडपी बीन येतले. तुवें फोकस करपाक जाय की तुका कितें जाय तें. परत जॉयन जालें आनी तें सोंपता म्हणसर हांव थिएटर कॉलेजीन जॉयन जालें. सो साहजीक वेळ मेळना जालो. आयतार एकूच मेळटालो आनी तो म्हाजो असो हांव राखून दवरतालें. सो थंय वचप पॉसिबल जायना जालें, पूण अधून मधून गावपाची आवड आसल्या कारणान हांव आयकतालें. तर एक तुज्या गोड आवाजान कितें तरी गावन दाखयता आमकां?
आता रिसेंटली केल्ल्या नाटकातलेच एक गीत गाता फोक टायप असा. भल्लेल्या गावाची गा बाहेरीत गा, भल्लेल्या गावाची गा बाहेरीत गा, लगीन हल्ल्या धुवे घोवा वांगडा बोलावची गा, लगीन हल्ल्या धुवे घोवा वांगडा बोलावची गा, मान भोमान कर चलो गा, पान एडी दिवचेली गा, मान भोमान कर चलो गा, पान एडी दिवचेले गा, रणमाले खेळो चले गा, परतमन मन गणापते, परतमन मन गणापते, मागान मिल्या सरासपते, मागान मिल्या सरासपते. खूप सुंदर. म्हणजे म्हाका अशें दिसलें तूं गावपाक लागलें तेन्ना एक वेगळेच दिव्य बसला काय म्हणून. एक तूं सादेशें आनी बरो आवाजान तुवें सुरू केलें आनी बरें म्हटलें तुवें. खरेंच सुंदर. देव बरें करूं. खुबशे कॅरेक्टर्स तुवें परफॉर्म केल्या. तर केन्ना केन्ना अशें जाता की खंयच्याय कॅरेक्टरान घुसून वता पळय मनीस म्हणटा पळय तसो. म्हणजे नाटक सोंपलें आतां त्या भाशेचें आमी प्रॅक्टीस करता न्ही, चलप म्हण, तशेंच पळोवप, तशेंच वागप त्या कॅरेक्टरा भशेन. आनी केन्ना केन्ना नाटक सोंपल्या उपरांतूय त्या कॅरेक्टरान तसोच उरता एक एकदां मनीस. भायर सरप खूब डिफिकल्ट जाता. अशें तुज्या बरोबर केन्ना जालां की नाटक सोंपलें पूण कॅरेक्टर सुटना? हय, अशें एक फावटी जाला. पालशेची विहीर ह्या नाटकान हांव हिराबाईंचो रोल करतालें. हिराबाई पेडणेकर. गोंयचीच एक गोंयची म्हणच्या परस हांव म्हणटा भारतांतली पयली स्त्री नाट्य कलाकार. तर आनी गोंयची ती. तर तिच्या जिवनाचेर कशें आधारीत तें नाटक आसा. शिल्पा सुर्वे यांच्या पुस्तकाचेर आधारीत. श्री विजय कुमार नाईक हे जे म्हजे गुरू आसात, म्हणजे आशिल्ले, तांणी तेजेर म्हणजे नाटक बरयलां. आनी तो जो रोल आसा ती एक बायल म्हणून म्हाका ती खूब सदांच मोटिवेट केला त्या रोलान. कित्याक तर ती लेखनानूय आसली, नाट्य लेखन करताली, थोडेशें कंपोजिशनूय करताली, गाताली स्वता, आनी तिका रोल करपाची खूब इच्छा आसली. ती एका समाजान पडल्या कारणान तिका तितलोसो वाव मेळूंक ना. आनी तिचें हें लेखन म्हण किंवा गायन म्हण खंय तरी म्हाका सिमिलॅरिटी म्हाज्या भितर दिसता. कारण हांवूय थोडेशें बरयतां, पोयम्स बरयतां, किंवा धाकटोसो एक ललीत लेख टायप बरयतां, किंवा थोडेशें गाता. ताका लागून म्हाका तें सिमिलर दिसता. आनी केन्ना केन्ना अशें जाता आमकां, एक किस्सो सांगता आनी मागीर परत ह्या गोश्टी कडेन वळटा. नवीनूच जेन्ना कॉलेजीन जॉयन जाल्लें तेन्ना शांतता कोर्ट चालू आहे हें नाटक आमकां आमच्या मराठी मिसीन इंट्रोड्यूस केलें. आनी तेजें रिडींग घेतलें. रिडींग घेता आसतना तो जो कॅरेक्टर आसा, तिजी जी व्यथा आसा ती अशी रिलेट जावपाक लागली. जरी हांव ती ना, ती बायल ना बेणारे, तरी म्हाका ती रिलेट जावपाक लागली. कित्याक म्हाका खबर ना, अशें खुबशे फावटी अशें जाता, पूण तें म्हाका पयलेच फावटी फील जालें. तिजी व्यथा अशी आसा की ती प्रेग्नंट आसा आनी तिजो गर्भ जो आसा तो मारपाचो आसा, अशें खंय तरी आसा. हांव हार्डली तेन्ना 19 वर्साचें आसतलें. म्हाका ही फिलींग कित्याक घेवची, म्हाका त्या बायलेची काकूट कित्याक घेवची अशें म्हाका फील जाता. पूण त्या 1 म्हयन्याक तो कॅरेक्टर तकलेंतल्यान वचनासलो, कसोच वचना. म्हणजे हांवूच तें काय अशें दिसतालें. कॅरेक्टर खूब बरो आसा, प्रेजेंटेबल आसा, आनी नाटकूय खूब बऱ्या स्टँडर्डाचें आसा. तर कित्याक म्हाका खबर ना, पूण तो ती जी बाई आसा, बेणारे बाई, ती म्हाज्या तकलेंतल्यान वचत नासली. तशें ह्या रोलाचें जालें. तो तरी हांवें परफॉर्म करूंक नासलो, पूण हिराबाईंचो कॅरेक्टर परफॉर्म करतना, तेंची गाणी म्हणटाना एक आपलेपण फील जावप, म्हणजे खंय तरी आंगान शिरता काय रोल अशें दिसप. ते जरी आमी कितले अशें म्हणजे दुसऱ्याचो कॅरेक्टर हाडून जर स्टेजी मुखार दाखयता, जरी कितले दाखयता तरी तेचें आपलेपण फील जातालें म्हाका. आमी मराठी अ गट नाट्य स्पर्धेक आमी तें परफॉर्म केलें. आनी थंयसर त्या स्टेजीचेर परफॉर्म करतना म्हाका थंयसर वेगळेंच फील जावपाक लागलें. एक म्हणटा रंगदेवतेची कृपा कशी, म्हाका थंयसर एक हांव मातशें घुसलां अशें म्हाका फील जावप. कितपत घुसलां तें प्रेक्षकांक खबर आसतलें, पूण अशें दिसलें म्हाका.
तर म्हाका अशें सांगचें कशें दिसता की लेखकान जे बरयल्या विचार, जे विचार आसा न्ही ते विचार जर आमी खऱ्या अर्थान रियल लायफान जगत, ते फक्त नाटका पुरते ना दवरता, खऱ्या लायफान जर आमी ते जगपाक ट्राय करीत किंवा सुरू करीत जाल्यार आमी जगले अशें म्हणूं येता म्हाज्यान. कित्याक खुबशे फावटी आमी खूब अशे अनटच्ड इश्यूज नाटकांतल्यान घेवन येतात आनी आमी ते नाटकान प्रेजेंट करतात, पूण तेचे भायर खंय एप्लिकेशन दिसना आमकां. जरी आमी करपाक सोदतात तरी आमकां तसो तितलोसो सपोर्ट नासता. पूण म्हाका दिसता की आमच्या कडल्यान आमी सुरवात करीत त्या विचारांची अंमलबजावणी करपाची, जाल्यार तें खंय तरी एक बरें जातलें. आनी लेखकाक जर आमकां जगा मुखार पावोवपाक जाय आनी तो आमी बरे तरेन प्रयत्न केलो जाल्यार हांव म्हणटा की तें नाटक सक्सेसफूल जावपाक शकता. म्हाका सांग की आतां तूं थिएटर टिचर म्हणून काम करता, हय. तर थिएटर टिचर ह्यो टिचिंगेचो एक कलाकार म्हणून तुका कितें फायदो जालो शिकयताचो? शिकयतना एक फायदो अशें म्हटल्यार म्हाका अशें दिसता की खंयच्याय म्हणजे इनिशियल स्टेजीचेर सांगता की खंयच्याय गजालीची सुरवात करता जाल्यार तेका रुटा पर्यंत स्टार्ट करचें पडटा, जाल्यारूच ती लाँग टर्मा खातीर उरता. सो भुरग्यां मदीं हें स्टार्टींग स्टेजीच्यान रुजोवप. कित्याक आमी खुबश्या टायमार पळयता की ल्हानपणाच्यान जे तेंच्यांनी पळयलां ती फुडें वचून खूब बरें प्रेजेंट करतात. फायदो असो म्हटल्यार टिचिंगेचो कांयच अनुभव नासलो म्हाका. हें म्हाजें फर्स्ट टायम. वर्कशॉप बीन घेतला सरांच्या बरोबर, विजय कुमार सरांच्या बरोबर वर्कशॉप घेतल्या, पूण प्रत्यक्षान भुरग्यांक वचून शिकोवप हें केन्नाच जावंक ना. तर तेंच्या अंडरस्टँडिंगा प्रमाण तांकां कशें समजून घेवप, कित्याक थोडीं भुरगीं तांकां खबरूच नासतात. ल्हान भुरगीं आसात, म्हणजे 6थाक आमी शिकयतात न्ही, 6th स्टँडर्डाक, तर तीं खूब ल्हान भुरगीं आसात आनी तेंच्या बरोबर मेळोवन घेतना खंय तरी अशें एक एकदां राग बीन येता, म्हणजे ती अनकंट्रोलेबल आसता न्ही तेन्ना राग बीन येता, बट स्वताक कंट्रोल करून घेवप. सो तें हांव रोलान यूज करप की कंट्रोल कशें करप स्वताक. पेशन्स. हय, शिकपा सारकें. हय, शिकपा सारकें. खूब शिकपा सारकें आसा पेशन्स. कारण एक एकदां इतली हाती भायर वयतात भुरगीं की तुकाच कळना की आतां कितें करूं आपूण, अशें जाता. आनी केन्ना केन्ना दुसऱ्या गजालींचें चिंतप चालू आसता. सो म्हाका दिसता की रोला खातीर ही एक गजाल पेशन्स, म्हणजे म्हाजो रोल बाबा चड अती जावचो ना आनी चड कमी जावचो ना, तो कंट्रोलान पेशंटली कसो हांव कंट्रोलान हाडटलें, हो एक थोडोसो फायदो जालो. हांव 4 म्हयने स्टार्टींग गेल्या वर्सा 4 म्हयने हांव म्युजीक कॉलेजीन शिकयतालें एक सब्जेक्ट. तर म्हाका भुरग्यांनी अशें विचारलें की तुमकां अशें म्हणजे स्टेजी वयलो परफॉर्मन्स बी तुमी मिस करिना? म्हाका खबर ना ताका कशें कळ्ळें की हांवें स्टॉप केला म्हणून, पूण तुमी मिस करिना काय म्हणून. तेन्ना म्हाका फील जालें की हय, हांव हो परफॉर्मन्स मिस करता. सो कांय गजाली भुरग्यां कडल्यानूय मेळटात, म्हणजे जशें की तांकां कितें परफॉर्म करपाक लायलें किंवा हीच गजाल म्हण थंयसरल्यान म्हाका अशें दिसलें आरे हांवें परफॉर्म करपाक जाय, नाजाल्यार हांव खंयचे एग्जाम्पल्स दितलें की हांव अशें करतालें आनी हेजे बाबा तुमी थोडेशें अंडरस्टँड करून घेयात, हांव खंयचें एग्जाम्पल दितलें. प्लस केन्ना केन्ना भुरग्यांक न्ही हांव स्टार्टींग इम्प्रोवायजेशन्स दिता, तर ती इम्प्रोवायजेशन्स करतना तेंच्या कडल्यान इतल्यो सुंदर सुंदर गोश्टी येता ज्यो केन्ना हांवेंनूय चिंतूंक ना केन्ना त्या गोश्टींचो उल्लेखूय जावंक ना, बट त्यो यूज जाता नाटकान. अश्यो गजाली, त्या गजालींचो म्हाका ह्या नाटकान खूब यूज जालो. म्हणजे म्हाजो जो कॅरेक्टर आसा तो स्टार्टींग खूब इनोसंट आसता, खूब ल्हान वयाचेर लग्न जाल्लें आसल्या कारणान एका नव्या गांवाची प्रथा तेज्या फुड्यान येता आनी ती प्रथा अशें म्हणजे ल्हान भुरग्याक कितें तूं सांगता तेन्ना तेजें रिएक्शन लायक कितें अशेंच आसतलें. सो भुरग्यांचो इनोसन्स म्हाका तितून हाडपाक हांवें ट्राय केलो आनी तो म्हाका हेल्प जालो अशें हांव म्हणटा. दिव्या, एक यंग जनरेशना खातीर एक तुजी कितें मेसेज जे नाट्य क्षेत्रान येवपाक सोदता? हय, तर म्हाका अशें दिसता की यंग जनरेशनान नाटकान येवच्या पयलीं स्वता पयलीं जाणून घेवप की आतां सद्या कशें चल्लां. रिल्सांचो ट्रेंड चल्ला, आमी खूब पळयतात भुरगीं रिल्सांच्या माध्यमांतल्यान थोडीं भुरगीं खुबूच बरी प्रेजेंट करतात,
पूण तांकां हांगा येवन खबर नासता की बाबा कशे पद्दतीन नाट्य शिक्षण आसा. तांकां फक्त खबर आसा आमी येवन एक्टींग करतली. पूण आमकां एक्टिंगा बरोबर थियरी आसा. तूं जाणा कारण तूं म्हजें सिनियर आसा ह्या हितून क्षेत्रान. तर तूंय जाणा की कशा पद्दतीन आमकां शिकयतात, कशे एक्सरसायजीस करून घेतात. कांय भुरगीं ह्या गजालीं कडेन एक्सपोज नासतात आनी हांगा येयल्या उपरांत नाट्य शिक्षणाक येयल्या उपरांत तांकां अशें दिसता आपूण कितें अशें म्हणजे चुकीचें चूज केलें काय अशें तांकां दिसता. तें दिसचें न्ही हेका लागून म्हाका अशें दिसता की अशा पद्दतीचें नाटक किंवा कोणा कडल्यान तेणी सजेशन घेवचें की आपूण कितें करूं किंवा बेश्टेच अशें येवन किंवा मागीर खरोच कितून इंटरेस्ट आसा, हा. नाटकान इंटरेस्ट आसा काय कॅमेरा एक्टिंग कॅमेरा इंटरेस्ट आसा तें तांकां जाणून घेवप गरजेचें आसा. बरोबर. कारण थोडीं भुरगीं तुवें जशें आतां कॅमेराचें म्हटलें तशें थोडीं भुरगीं तें लक्षान दवरून येतात की आपूण थिएटर आर्ट्स कॉलेजीन एडमिशन घेता पूण म्हाका फिल्म एक्टींग करपाक जाय. सो तांकां ती क्लियर नासतात. हांव अशें म्हणना की ती कितें तरी चुकीचें चिंततात पूण ती क्लियर नासतात आनी हें क्लॅरिफिकेशन तांकां मेळपाक जाय. किंवा जे गायड्स आसता तेंच्या कडेन तेंच्यांनी वचून ही इन्फॉर्मेशन घेवप गरजेचें आसा. तितूंतल्यानूच तांकां कळटलें की बाबा खरेंच आपल्याक कितें करपाक जाय, आपल्याक नाटकूच करपाक जाय की आनीक कितें करपाक जाय किंवा सिंगिंगान वचपाक जाय. थोडीं भुरगीं नाटकान येतात पूण तेंचो पेंटिंगान हात खूब बरो आसता, डान्सान खूब बरीं आसतात. हांव अशें म्हणना की ह्यो सगळ्यो ज्यो पेंटींग डान्स ह्यो ज्यो कला आसा त्यो हितून यूज जायना. पूण तांकां जर एकूच कितें तरी फोकस करपाक जाय जाल्यार ते तेंच्यांनी अवश्य करचें अशें म्हाका दिसता. खूब बरे विचार तुवें मांडले आमच्या बरोबर आनी खूब खूब देव बरें करूं. तूं वेळ काडून आयिल्ल्या बद्दल दूरदर्शना वतीन तुका खूब खूब देव बरें करूं.